म्हजें नांव अल्वितो डिसिल्वा आनी हांव पोमोरप्या कोमुनिदादीचो आगसावकार शेअर होल्डर. आनी आयज पोमोरपा कोमुनिदादीचें हांगा इलेक्शन आसलें आनी आमी हांगासर वेळार आसले आनी आमचे कोरम जाल्लो. पूण हे प्रिजायडींग ऑफिसरान कांय कारण दिना आसतना इलेक्शन कंडक्ट केलें ना. 30 वर्सां मायज जालीं हांगासर इलेक्शन जावंक ना आनी आयज आमी इतले लोक एकठांय केल्ले, कोरम जाल्लो, पूण तरी आसतना आनी आमचें इलेक्शन केलें ना. तर हांव मागता सरकारा कडेन की ही कोमुनिदादीची परिस्थिती तुमी पळोवची आनी ही कोमुनिदादचें घर आसा पळय तें आमी कोमुनिदाद एक्टिवेट करून हें कोमुनिदादीचें घर सारकें करपाक सोदताले, पूण तें आयज जावंक पावलें ना. इतलीं वर्सां कोणाकूच पडिल्लें नासलें हें कोमुनिदादीचें. पूण आतां आमी इतलो कश्ट काडून इतले शेअर होल्डराक एकठांय करून आमी हांगासर कोरम करून आमी कमिटी काडपाक सोदताले, पूण तें प्रिजायडींग ऑफिसरान कांयच कारण दिना आसतना तें इलेक्शन कंडक्ट केलें ना. कितें लिस्ट कितें हाडूंक ना म्हणटा? तें लिस्ट एबल कंपोनंटाचें तांणी आमी तांकां दिल्लें 2 तारखेर सप्टेंबराचे. आमचे कडेन कितें आसा तें रिकॉर्ड विदीन द पिरियड स्पेसिफायड, पूण तांणी तें फुडलो प्रोसिजर तांणी केलो ना. तो आमचो गुन्यांव जावन कांयच नासलो. तर हो सगळो गुन्यांव आसा एडमिनिस्ट्रेटराच्या ऑफिसांतलो आनी ताचे वयलें कितें आहा पळय तें. आयज कितले जाण आहले शेअर होल्डर्स? शेअर होल्डर्स 28 जाण आहले शेअर होल्डर्स. 29 आनी एक लास्ट आयलो ताका धरून 29 जाले शेअर होल्डर्स. आतां फुडें कितें करतले? फुडें आतां पळोवचें पडटलें कितें करपाचें तें. वील डेफिनेटली ट्राय टू रिजॉल्व दीस इश्यू थ्रू लिगल मिन्स. Otherwise this our village is going to come to a very bad state, as it is already. It has reached a stage where the things are not so good. So hopefully nobody is cultivating the fields. So we thought that we will give a boost to agriculture by activating our comunidades. So that did not happen today. So this is the most unfortunate thing.